पयर ते विजयाक मेळपाक गेल्ले ऑफिसान आनी तेणी विजयाक इनवायट केल्लो आयचो जो प्रोटेस्ट तेंचो आसलो काल आमकांय तेंच्यांनी इनवायट केले. सो आमी पावले, तो पावलो वांगडा. मागीर आमी चिंतले की वांगडा हांकां खंय तरी तांकां भुरग्यांक सपोर्ट दिवपाक जाय वांगडा रावन. सो आमी तेन्ना तांकां सपोर्ट दिलो, भितर गेले. थंय ते आयकना जाले तेन्ना मागीर आमी डिसिजन घेतलें की हांगा सीएमाक येवन मेळपाचें, सीएमा कडेन विशय कितें आहा तो मांडपाचो आनी कितें तरी तेच्या कडल्यान उतर घेवपाचें. सो तशें आमी वांगडा येयले, उतर घेतलें. सीएमान आतां उतर दिलां की होल्ड को धरता म्हणून 2-3 दिसांक आनी 3 दिसान परती मिटींग आपयता 3 तारखेक कितें तरी. आनी आमकां विजयाक, म्हाका आनी बाकीचे तेंचे कोण आसा ते शिवा तेणी आतां पळोवया. पूण जेन्ना जेन्ना गोंयांक गरज पडटा, आतां तो विजय वांगडा येयलो, आमी वांगडा येयले. सो हितून जर गोंयकारांचो बेनिफीट जाता जाल्यार निश्चित आमी वांगडा येतले. In coming year, if people want, then it could be the alliance could be जाऊ शकता. पळय कशें आतां सद्या तरी आमी इश्यू बेज वांगडा येत आसा. फुडें कितें जातलें कशें ना तें फुडें मागीर टॉक्स करचें पडटलें, तेजेर उलोवचें पडटलें, तें फुडले गजाली आसा. पूण सद्या तरी इश्यू बेस्ड आमी घेवन वयता. कित्याक आमच्या आतां जर आमी जर पळयत जाल्यार पेडण्यान तर गोवा फॉरवर्डाचे सद्या तरी कोण ना. आरजीचे आमचे थंय आसात, आमी कंटिन्युअस थंयसर आमचो कॅन्डिडेटूय घातलेलो. सो हेतून अशें ना की पॉलिटिकल हेका लागून आमी वांगडा येयला. आयज तेका ते मेळ्ळे, आमकां ते मेळ्ळे, आमी गेले, तो गेले. फाल्यां जर परते दुसऱ्या विशयाक जर अशेंच जालें, वांगडा येयले जाल्यार वांगडा येतले. वांगडा जर प्रेशर घालून जर इश्यू सॉल्व जाता जाल्यार बरें आसा न्हू. आनी पॉलिटिकलचे फुडले चिंतया, कित्याक 1.5 वर्स आसा अजून व्हडल्या इलेक्शनाक. झेडपी तर कोण काय कोएलिशन करून वचना. झेडपी सगळे इंडिपेंडंटूच वयतले आनी इंडिपेंडंटूच वयता. सो फुडले 2027 इलेक्शनाचे मागीर डिसायड करया न्हू. पूण तशें म्हटलें तुमी की मुद्दे पळोवन गोवा वाचोवपा खातीर तुमी वांगडा रावतले. सो जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना बीजेपी हारपा खातीर सुद्दां खंय तरी लोक म्हणटा की एक अलायन्स जाय, वोट शेअरिंग जावंक तेच सांगता कितें पळय, फाल्यां वांगडा सुद्दां जर येयले आमी आनी वांगडा सुद्दां येता जाल्यार तेच्या फाटल्यान एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा, तो बसपाक जाय. कित्याक आमचे थोडे आयडियोलॉजी आसा, लायक पोगो बील आसा, लँड प्रोटेक्शन बील आसा, म्हादय आसा, हे थोडे गजाली आसा, मायग्रंटांचे इलिगल वोटींग कार्डां आसा, बसते आसा, अशे भरपूरशे विशय आमचे आसा. ते प्रत्येक विशयाचेर आमकां उलोवपाक जाय, बसपाक जाय, डिस्कशन करपाक जाय, एका पॉयंटाचेर येवपाक जाय, कन्क्लुजनाचेर येवपाक जाय. आनी तेन्नाच कितें तें आमी डिसिजन घेवपाक शकता. इट इज नॉट फक्त की इश्यूक वांगडा येयले म्हणून पॉलिटिकली वांगडा येवप इतले ते तो इममेच्युरिटीचो स्टेप आसतलो. कित्याक आमी जर वांगडा वयता आनी तो सुद्दां जर आमच्या वांगडा येता जाल्यार कितें तरी एक मिनिमम प्रोग्राम ठरपाक जाय. आनी तो मिनिमम प्रोग्राम ठरल्या उपरांतूच तो गोंयकारां फुड्यान दवरपाक जाय. आनी मागीरूच आमी वांगडा वचपाचें कितें आहा तें डिसिजन घेवपाक जाय. बेश्टे इमोशनली आमी गोंयकार म्हणटा म्हणून वचपाक शकना. कित्याक गोंयकार हेच्या पयलीं खूब गजाली म्हटलेले आहा. फाल्यां तेच जर केले आमी जाल्यार गोंयकारांनी हेच्या पयलीं काँग्रेसीकूय निवडून हाडलेले आहा आनी तीच काँग्रेस थंय गेल्ली आहा. तशें आमकां नाका, ती मिस्टेक जावपाक जायना. कित्याक हो गोंयकारांक लागून लास्ट चान्स आसा. 2027 जर हातींतले गेले आनी 5 वर्सां जर परते बीजेपीक दिले जाल्यार गोंय आनी 2032 इलेक्शनाक उरपाचें ना. But how you see the Goa Forward Party? पळय तेंचे मुद्दे आसा ते आतां गोंयकार गोंयकारपण करता. सो आमच्याय भितर तेन्ना हेच्या पयलीं आमी तांकां विचारताले